Welcome back to Ingwa News. A theft occurred at Bhom Aircon Panchayat where the perpetrator cut the front shutter lock to gain entry and then broke another lock inside the premises. The thief stole electrical goods valued at over 1 lakh, but no cash was taken. The incident is under investigation by local authorities. हे आमच्या घरात लोक आशिल्ले ते कट केला ते चोरांनी घेतले आसा चोरांनी व्हेला ते लॉकर आणि तूं पंचायतीन कितल्यांक सुमार तूं पयलीं दार उगडटा न्ही गेट हांव 9 सुमार आयिल्लो पंचायतीन हय 9 सुमार आयलो की शटर ओपन करपाक वचत जाल्यार लोक फोडलेले आसा लोक कट करून तेंच्यांनी व्हेल्लेले आसा तेन्ना आमी सरपंचाक कॉल केलो पंचायतीचे लोक फोडलेले आसा सरपंचान म्हणलें PI फोन करता तूं पुलिसांक धाडटा मागीर सरपंच आयलो पुलिसूय आयले सेक्रेटरी बीन सगळे आयले आनी मागीर पंचनामा केलो तुजें नांव कितें रामदास आनी तूं कितें काम करता हांगा येवन ग्रामपंचायत बोमोडकोणा सरपंच सुनील जल्मी आयज रेग्युलर प्रमाणे आमची पंचायतचो स्टाफ पिवन रामदास बोमकर पंचायत ओपन करपा खातीर आमच्या ग्रामपंचायतीन येयल्लो त्या वेळाचेर ताका कळ्ळें की आयज पंचायतीचें एक मेन लॉक जें आसा फ्लॅटाचें तें कोणी चोरांनी ओपन केल्लें नाशिल्लें आनी तेणी इमिजिएटली जेन्ना ओपन हांवें सांगलें तें शटर तुमी ओपन करूं नाका हांव पुलिशेक इन्फॉर्म करता त्या वेळाचेर पुलिशेक हांवें PI योगेश सावंताक सांगलें योगेश आपले PSOक धाडून हांगा जेन्ना इन्स्पेक्ट करून येयले तेन्ना आमचे लॉक ब्रेक करून भितरले जे इलेक्ट्रिकल गुड्स जे आशिल्ले आमचे लायट स्ट्रीट लायटी तेंचे केबल्स आनी खुबशे मटेरियल जे आशिल्ले ते चोरांनी आमची पंचायत ओपन करून घेवन गेल्लेले आसा आनी हांव म्हाजो पुलीस स्टेशन PI कडेन आतांच आपूण पंचायतीन आपूण ताका मिटींग सुद्दां कॉन्टेक्ट केली आसा की ह्या दिसांनी नवरात्राचो उत्सव चालू आसा आनी परत दिवाळी येवपाची आसा सगळे लोक जे रेजिडेन्शियल जे आसा जे आपल्या देवळांनी वचपाक बाकीचे खरेदी करपा खातीर बिजी आसता आनी अशे तरेची चोरी विलेजी लेवलाचेर आनी स्ट्रीट हायवेची आमची पंचायत आहा जावपाक जायना पेट्रोलिंग बरे रितीन जावपाक जाय पांडव पुलीस PI सद्याक बरे रितीन करता आतां आमी ताका आपूण सांगलेलें आसा आमचे सायडीच्यान जें कितें कॉपरेशन जाय तें आमी तुमकां फुल्ली दिवपाक रेडी आसा सरान सांगलें जे पेट्रोलिंगाक कितें थोडे लोक उरल्या वेरिफिकेशनाक तुमची डेटा आमचे कडेन दियात आमी तो डेटा तांकां 1-2-3 दिसां भितर प्रोवायड करतलो आनी हेजी सगळी नजर फोंडा पुलीस स्टेशन तेंचे आसची आनी तशें माटो पुलीस स्टेशन PI बरी दवरची कितलो सादारण मटेरियलाचो कॉस्ट कितलो जातलो लाख भर अरावंड 1 लाख सुमार अशें तुमचे इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटा कडेन आमी एम्प्लॉय सगळे विचारलें 1 लाख रुपयाचें तुमचें मटेरियल घेवन गेलेले ओके आनी भितरलें सामान कांय व्हरूं ना भितरले गुड्स कांय गेल्ले ना